तुमच्या शेडयांक सोडून दिल्या. तुमकां फकत तुमचेंच पडलां. तुमकां तुमच्या शेडयांचो हुस्को ना. ज्यो वस्तूक जाल्या तांकां तुमी सांबाळिना. तुमी शेडयांचें दूद पियेता, तांची लव काडून तुमची आंगवस्त्रां करता, सोरबायलेले मेंढरे मारून तुमची फेस्तां दोबाज्यान तुमी करता, पूण तुमकां शेडयांचो हुस्को ना. तुमकां फकत तुमचेंच पडलां. जी कोण दुयेंत आसा तांचो इलाज तुमी करिना. जिवोसोक जाल्यार तांकां तुमी घोटाय दिना. जी दुकान आसा तांकां तुमी बुजवण दिना. आनी जे सांडल्या तांची सोद तुमी घेना. उपरांत देव इजाकेल प्रवाद्याक म्हणटा, हांव तुमकां एक बरो गवडी धाडटलो. दावीद राजा तो शेडयांचो मोग करतलो, तांचे पासत वावुरतलो, तांकां राखतलो, सांबाळटलो. म्हाका भाव भयणो, ही उतरां इजाकेल प्रवाद्यान जेजू जल्माच्या आदीं 1000 वर्सां फाटीं बरयल्लीं. आनी हें जावन आसलें एक बाकीत, ए प्रॉफसी. जो बरो गवडी देव धाडटलो आसलो तो जेजू क्रिस्त मसाया. आनीक ते गवडी जे शेडयांचो हुस्को धरिना ते कोण? आयच्या शुवर्तमानांत जेजू कोणा लागीं उलयता? पयलींच उतरां जेजून फारिजेवांक म्हणलें. म्हणजे जेजू फारिजेवांक सांगता की तुमी बरे गवडी न्हय, हांव बरो गवडी. तुमकां तुमचेंच पडलां. तुमी तुमचीच धास्ती दवरता. जी कोण वस्तूक जाल्यार ताका तुमी घोटाय दिना. अदीक जाल्यार तुमी ताका चेपून दवरता. दुयेंतींक तुमी इलाज दिना. सांडलेल्यांक तुमी सोदूंक वचना. देखून जे इजिकल प्रवाद्यान सांगलेलें तेच तुमच्या विशीं आमी म्हणूंक जाता. तुमी शेडयांक सोडून दिल्या. हांव बरो गवडी. जेजू इतलेंच म्हणिना हांव बरो गवडी, पूण हांव म्हजो जीव म्हज्या शेडयां पासत दिता. जेजून मोगाच्या भाव भयणो अशेंच केलें. जाय ते कोस सोसून, कुर्साचे वळवळे सोसून आपल्या शेडयां पासत जेजून आपलो जीव दिलो. प्रितीच्या भाव भयणो, आमकां दरेक क्रिस्तांवाक होच उलो. जेजू आमकां सगल्यांक आपयता. आमी ताचो पयले सुवातेर ताळो आयकूंक. जे बरी जनवरां शेळयो आपल्या धोनयाचो आवाज आयकून ताच्या फाटल्यान येता, तेच परी आमी गिन्यान आसलेलीं मनशां जेजूचो ताळो आयकून ताचो आमी पाटलाव करूंक गरजेचें. आनी दुसरे सुवातेर आमी बरे गवरी जावंक जेजू आयज आमकां उलो करता. तुमचे विरगोचेन आयज गवडीक सभा घडून हाडटा. एक वांगडी ह्या गवडीक सभेचो जावन आसा गवडी. हाकाच लागून गवडीक सभा म्हणटा. दुसऱ्यांची चाकरी करूंक, दुसऱ्यांचो एके भाशेन इलाज करूंक, सांडलेल्यांक सोदून हाडूंक, सोपा गेलीपणान एकचार घडोवन हाडूंक, सांगाता मेळून वावरूंक, हेंच तुमचें काम, हेंच तुमचें मिसांव. आनी हें मिसांव सोंपें न्हय. एके भाशेन आमचो जीव दिवंक पडटा, सॅक्रिफीस करूंक पडटा. जायते फावट लोकांची उतरां आयकोवची पडटा. जायते फावट दुसरी आमकां सोजमना, आदार दिना, अदीक जाल्यार आडकोडी हाडटा.
पूण हे सगळे सोसून जेजूच्या मोगा खातीर आमी बरे गवडी जावंक हेंच आपोणी आमकां एक फिरगोज गवडीक सोबा कशी सांगाता मेळून तुमच्या पादिगारा सांगाता मेळून पवित्र सभे खातीर कितें बरें कितें फायद्याचें तें सांगाता मेळून निर्णय घेवंक हो तुमचो वावर. पूण हो वावर मोगाचे भाव भयण तो फकत फादराचो फिरगोज सभेचोच न्हय, पॅरिश कावन्सिलूच हें काम करूंक देव आपयना. आमकां जोड्याकल्याक दर एका क्रिस्तांवांक होच उलो आमकां आमी बरे गवडी जावं दुसऱ्याचो हुस्को धरूंक. पाप साहेब फ्रांसिस्का आपल्या एका प्रवचनांत आपणाच्या आयताराक आमकां म्हणटा आमच्या सगळ्या लागीं सेवा चाकरी करूंक जाता. वी कॅन ऑल डू सर्वीस. आनी ल्हान ल्हान वस्तू ज्यो करता तें व्हडलें ती व्हडली चाकरी. सबारपाड आमकां दिसता ही ल्हान करनी हें आमी कितें व्हडलें करिना. पूण पाप साहेब आमकां म्हणटा ज्यो ल्हान ल्हान वस्तू आमी करता जेन्ना आमी एक बरें उतर दुसऱ्यांक दिता, जेन्ना आमी जी कोण टेन्शनान आसा जांकां त्रास भोगता तांचे आमी आयकून घेता. कोण अडचणीक सांबाळ्ळा कसली अडचण जावं आर्थीक जावं दुसरी आमी आदार दिवंक येता. कोणूय घायला आमी तांचो इलाज करता. कितल्योय ल्हान त्यो करण्यो जावं पाप साहेब आमकां म्हणटा ह्यो व्हडल्यो करण्यो. आनी त्याच प्रवचनान तो म्हणटा एक्सलन्स इज दी एनिमी ऑफ द गूड. म्हणजे जायते पाडो आमकां दिसता आमी व्हडलें कितें करूंक जाय, व्हडले प्रोजेक्ट करूंक जाय, व्हडल्यो संस्था घडोवन हाडूंक जाय. पूण ल्हान ल्हान जें बरें आमी करता तेंच व्हडपण आनी तेंच एक व्हडलें कार्य. तर आमी ह्या ल्हान ल्हान वस्तू वरवीं बरे गवडी दुसऱ्या थंय जावंक वावरूं या. क्लोविस म्हणटालो त्यो शेडयो तांच्या गवड्याचो आवाज आयकता आनी ताच्या फाटल्यान येता. ओय मोगाचे भाव बीन तो जेजूनच आमकां सांगलां आपूण बरो गवडी. ताचो आवाज आमी आयकुया आनी ताचो पाटलाव आमी करुया. फिरगोज गवंडीक सोबेचो वांगडी जावप म्हणल्यार सेवा चाकरी करूंक तयार आसप. असलें मिसांव फुडें व्हरूंक तुमच्या समुदायांतल्या भाव भयणींक तुमीच विंचून काडल्यात आनी तांची 5 आकारणी शिबिरां वरवीं फावो ती आकारणी जाल्या. आयज ती हांगा सोबे उजीर आपल्या वावराची जबाबदारी हातांत घेवंक आनी आपल्या वावराक देवाचें बोळ मागूंक हाजीर आसात. आमचे फिरगोजेचे गवंडीक सोबेचे वांगडी कोण जाल्यात तांची नांवां आतां पादविगार कळयतलो तेन्ना वांगडी फुडें सरोन हांव हाजीर आसां असो जबाब दितली. हांव पयलीं गवंडीक सभा न्यू पॅरीश कावन्सील तांचें नांवां काडटलो आनी मागीर पॅरीश एसेंब्ली म्हणजे जी कोण समुदायांनी वेंचून काडल्यात तांचीं नांवां काडटलो. तर पयलीं
दोग जाण फुडें येवन हांव आजीर आसा म्हूण तुमी म्हणचें आनी परतून वयची तुमच्या जाग्याचेर. President of Confraria of St. John the Baptist Church, Aldrin D'Souza, and President of Confraria of St. Anne Chapel, Mara John D'Souza. हांव हाजीर आसां. President of Confraria of Our Lady of Candelaria, Gregorio Estrosio. President of Confraria, Methodist Chapel, Stephen Dimelo. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. Fabrica Attorney Xavier Fernandez. Fabrica Treasurer Peter Fernandez. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. President of SFO Rosie Picardo. President of SSVP Delmira Fernandez. हांव हाजीर आसां. हांव आजीर आसां. President of Charismatic Renewal Dusina Azevedo. Animator of Youth Vishal Burgis. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. Coordinator of Sunday Catechetical School Stephen Suarez. President of Legion of Mary Thelma Barreto. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. Coordinator of Family Cell James Kurian. Coordinator of Eucharistic Ministers Conchita D'Souza. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. President Animator of Social Action Cell Mary DiMello. हांव हाजीर आसां. आतां आमी वाड्यांनी जाका वेंचून काडल्यात समुदायीक येवपाक पॅरिश कावन्सिलाक येवपाक तांची नांवां काडटलीं. सेंट बार्नाबास समुदाय मुखावाडा नॉर्थ ट्रिजा डिसुजा आनी डॉमिनिका डिसुजा. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. सेंट लूक समुदाय मोयकावाडो साउथ एंजेलिका करास्को आनी आगोस्तीन डिकोस्टा. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. सेंट जोसेफ समुदाय नावेती मेलिसिया पेरेरा एडमा बरेटो. हांव आजीर आसां. हांव हाजीर आसां. सेंट मॅथ्यू समुदाय मायना मांचेर डेल्सी पेरेरा एरन पॉल फेर्नांडीस. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. सेंट डॉमिनिक समुदाय फुर्तावाडो आनी कोलबाट क्लेविया फेर्नांडीस आनी बॅप्टिस्ट डिसुजा. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. सेंट कॅथरीन समुदाय बुलबाडो बेस रुपा फेर्नांडीस आनी ब्रिजित सिमॉयस. हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. सेंट मार्क समुदाय बुलबाडो ईस्ट जॉन फेर्नांडीस आनी एंथनी फेर्नांडीस. हांव हाजीर आसां. हांव हाजीर आसां. सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस समुदाय
Marawan, Jason Pereira, Noela De Silva. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint Polycarp Sumudai, Maratu, Valentin Rodriguez, and Perpetua Fernandez. हांव हाजीर आसा Saint Perpetua Sumudai, Maratri, Pushpa Hurkandi, and Elise Fernandez. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint Matthias Sumudai, Dominic Soares, and Jolbin Fernandez. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint Thomas Sumudai, Alcina Correa, and Gracie Fernandez. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint Teresa of Child Jesus Sumudai, Alto Saulo, Green Valley, Terrell Coutinho, and Mario Ribello. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Representative of Migrants, Wilson Turkey. हांव हाजीर आसा Nominated members of the Parish Council by the Parish Priest, Austin D'Souza, Joan D'Souza, and Alvito D'Souza. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा आता आमी समुदायांनी जाका वेंचून काडल्यात समुदायान वावरपाक तांकां हेल्पर कशे तांची नांवां काडटलें हांव. सेंट बार्नाबास समुदाय मोकाबडा नॉर्थ, ग्लोरिया फेर्नांडीस, मारिया डिमेलो, पेपेचो फेर्नांडीस, एंथनी वेगस फुडें येवचे. ग्लोरिया. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा सेंट ल्यूक समुदाय मोयकावाडो साउथ, सावियो डिसूजा, आल्बा सिक्वेरा, एनालिजा डिमेलो, रोसी विक्टोरिया, and Delmira Fernandez. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint Joseph समुदाय नावेती, रोमाना फेर्नांडीस, एंड्रिया पेरेरा, सुकुरिना फेर्नांडीस, एंजेलिका फेर्नांडीस, मेल्बा फेर्नांडीस, एडी बरेटो. हांव हाजीर आसा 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 Saint Matthew समुदाय मैना मांचर, क्रिजोल गोम्स, मारिया डायस, एडविन फेर्नांडीस, ग्रिनसन गोम्स, फातिमा फेर्नांडीस. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint Dominic समुदाय फुर्तावाडो कोलबाट, डॉलरिच
Costa, Elthea Fernandez, Piedad Fernandez, Beteloy Lebo, Anita Fernandez, Anisha Fernandez, Flavia Perez. हांव हाजीर आसा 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 Saint Catherine Sumudai, Elizabeth Fernandez, Alison D'Souza, Luisa Fernandez. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint Mark Sumudai, Simon Fernandez, Clement De Costa, Jonathan Braganza, Mary Di Melo. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint John of the Cross Sumudai, Marawan, Cynthia D'Souza, Kevin D'Souza, Alaina De Silva, and Fabiola D'Souza. Saint Polycarp Sumudai, Agnel Remedios, Elvira D'Souza, Beldro Fernandez, Francila Braganza, Francis Anthony Braganza. Saint Perpetua Sumudai Maratri, Lil Fernandez, Marina Nogueira, Dominic Savio, Venice D'Souza, Josephine Fernandez. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint Matthew Sumudai, Marian Suarez, Daisy Fernandez, Marian Fernandez, Perpetua Fernandez, Florinda Suarez, Conchisa Pinto, Maria Norona. हांव हाजीर आसा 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 Saint Thomas Sumudai, Tony Fernandez, Atanu Chatterjee, Jolvin Dias, Crisol Correa. हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा हांव हाजीर आसा Saint Teresa of Child Jesus Sumudai, Gracie De Cruz, Rufina Coelho, Nancy Rodriguez, Jennifer Ticuna. हांव हाजीर आसा सगळीं उबी रावया प्रितीच्या भाव भयणो आमचो देव त्रिएक देव ह्या देवाचेर सोत मानप म्हणल्यार ताचे भाशेन सांगाता जिवन भास दिवप आमचो देव भोगसण्यान उदार ताचेर भावार दवरप म्हणल्यार पोत्तून पोत्तून एकामेकाक भोगसून भावपणाचो एकसार घडोवप आमचो देव सगळ्या वस्तूंचो रोसणार खरो पूण जेजूच्या रुपान ताणें सगल्यांचीच चाकरी केली ह्या देवाचेर विस्वास दवरप म्हणल्यार सगल्यांनी आमी सेवे चाकरीचें जिवीत जिवप भाव भयणो सगळीं आमी समुदायाचे वांगडी जावन वो गौडीक सभेचे वांगडे जावन गोरवाक आपस्वार्थाक आनी देवचाराच्या बुलोवण्याक पाठ करून निज क्रिस्ती जिवीत जिवंक आतां आमी भास दिवया
देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशीं जिवोवच्या खातीर तुमी सैतानाक आनी ताच्या कोरन्याक आनी बुळवण्यांक आनी पातकाक पाठ करतात. वय हांव पाठ करतां. सोरपतेदार देव बापाक सरकार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक तुमी सत मानतात. वय हांव सत मानतां. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आमचो स्वामी आंकवार मोरे ताणें जल्मलो. ताणें कोस्ट मरोवन सोंसलें आनी ताका निकी पिलो. तो मेलोल्यांतलो नव्यान जिवोवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सत मानतात. वय हांव सत मानतां. बापा आनी पुता तावन निपजल्ल्या आमचे जीव दिनारा पवित्र आत्म्याक तुमी सत मानतात. वय हांव सत मानतां. कातोलीक पवित्र सभा भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात. वय हांव सत मानतां. भाव बिंडो हो तुमचो भावार्थ पडून आमचे विरगोचेन पवित्र सभा नो सोडपाच्या कामांत तुमी सगळीं भावार्थान भाग घेतली आनी एकसार ती रावन सौभाग्यलीपणान जेजूचे मिसांव कांदार घेतली म्हूण आमी जाणाव. आमच्या बापान हो तुमचो भावार्थ ओदीक तिरावचो आनी हे वरवीं तुमचे कडल्यान प्रिदी मोगाची सेवा जावची म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोब्या वरवीं. आमेन. मोगाच्यानो पाद्र बिगाराक आनी फिरगोज गोंडीक सोबेक फिरगोजेचे नो सोडणेच्या कामांत मार्गदर्शन दिवपाची जबाबदारी आसा. हाका लागून आतां सगळीं फिरगोज गोंडलीक सोबेची वांगडी तशेंच समुदायांतल्यान वेंचून काडलोलीं वांगडी पवित्र सोबेच्या स्वता आनी मार्गदर्शनां तशेंच पादविगारा आनी ताच्या सांगाती पाद्रीं बरोबर फिरगोजेंत आनी आपल्या समुदायांत ह्या वावराक स्फूर्ती दिवंक वावुरतली म्हूण आतां भास दितात. पयलीं फिरगोज गोंडलीक सोबेची वांगडी बासावणी कोत्तली. उपरांत समुदायांत वेंचून काडलोले एरूय वांगडी भास दितली. मागता फिरगोज सोबेची वांगडी आसा तांणी उबी रावंक. द न्यू पॅरीश कावन्सील मेंबर्स यू कॅन स्टँड आनी पास्कांची वाटे कडल्यान आत तुमी पाठोवचो. आनीक जेन्ना ऑस्तीन म्हणटलो तेन्ना तुमी ताच्या फाटल्यान म्हणचें. पॅरीश कावन्सील मेंबर्स उबी रावात. न्यू पॅरीश कावन्सील मेंबर्स उबी रावात. एंड एक्सटेंड युअर रायट हँड टुवर्ड्स द पास्कल कॅन्डल आनी ऑस्तिना फाटल्यान म्हणचें. पवित्र स्नाना वरवीं म्हाका फावो जालोले मिसांव वळखून घेवन हांव म्हजे फिरगोजेंत फिरगोज गोंडलीक सोबेचो वांगडी कसो वावरूंक आप खोशेन फुडें सरतां. पवित्र सोबेचे शिकवणे आनी मार्गदर्शनां तशेंच परिशदेच्या मना प्रमाणे वावरूंक पादविगाराच्या आनी ताच्या सांगाती याज्ञिकां बरोबर हांवें घेतलोले मिसांव फुडें व्हरतलों. म्हज्या समुदायांतल्या दर एका वांगड्याचें मन समजून घेवन म्हजे सांगाती समुदायाच्या फुडाऱ्यांकूय जावं ती कम्युनिटी एनिमेशन टीमची वांगडी वो पॅरीश एनिमेशन टीमची वांगडी सगल्यांक बरोबर घेवनूच सोहेब बागलीपणान फुडें वेतलो. हे वरवीं म्हज्या समुदायाचो आनी आख्खे फिगोर्जेचो एकवट बांदूंक हांव वावुरतलों. हें करतना जेजू बऱ्या गोवळ्याचो सांगात जोडूंक
आनी ताचे कडेन संबंद थिरावंक फावो तो वेळ हांव घेतलों. ताच्या बळान हांवें घेतलेली जबाबदारी पाळूंक वावरतलो म्हूण भास दिता. बसात. आतां समुदायांनी जाका वेंचून काडल्यात तांणी उबे रावचें. द कॅट्स समुदायांनी जाका वेंचून काडल्यात तांणी पास्कांचे वाटे कडल्यान तुमी हात पाठोवचो आनी जेम्सा फाटल्यान तुमी भासावणी करची. पवित्र स्नाना वरवीं म्हाका फावो जाल्ले मिसांव वळखून घेवन हांव म्हजे फिरगोर्जींत समुदायाचो फुडारी कसो वो कम्युनिटी एनिमेशन टिमाचो वांगडी कसो वावरूंक आप कुशीन फुडें सरता. पवित्र सभेचे शिकोवणे आनी मार्गदर्शना प्रमाणे वावरून फिरगोज गवळीक सभेच्या वांगड्या आनी पादविगाराच्या आनी ताच्या सांगाता याज्ञिकां बरोबर हांवें घेतलेली जबाबदारी हांव फुडें व्हरतलों. म्हज्या समुदायांतल्या दर एका वांगड्याच्या मन समजून घेवन म्हज्या सांगाती समुदायाच्या फुडाऱ्यांकूय सगल्यांक बरोबर घेवनूच सहभागिलीपणान फुडें वेतलों. हे वरवीं म्हज्या समुदायाचो आनी आख्खे फिरगोर्जेचो एकवट बांदूंक हांव वावुरतलों. हें करतना मागण्या वरवीं जेजू बऱ्या गवळ्याचो सांगात जोडूंक आनी तो थिरावंक फावो तो वेळ हांव घेतलों. ताच्या बळान हांवें घेतलेली जबाबदारी पाळूंक वावुरतलों. आमेन. मोगाच्या वांगड्यानो, तुमच्या समुदायान सवली बागेपणान वावरूंक तुमी दिलोलें उतर हांव मानून घेता. देव तुमचे कुशेचेर आशिर्वाद घालूं आनी सेवा चाकरी करूंक फावो तो आदार दिवं. आमेन. आमी सगळीं उबी रावया. मोगाच्या भावा भयणो, जेजू सवे संबोवन जोडूंक सौभागालीपणान जेजूनच दिल्ले मिसांव फिरगोजेंत आनी समुदायांत चालो दवरूंक तितलें सोंपें न्हय. दर एका वांगड्याक जबाबदारेचें मौन आसूंक जाय. देवान दिल्लें मिसांव फुडें व्हरतना देव आमकां राखता आनीक सांबाळटा. तो आमकां सोडिना. तर कालतेकायेन त्याच देवाक आमच्यो कांय गरजो आतां आमी सांगुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताच्या लौकीक भावार्थ्याचें आपोवणें आनी मिसांव हाचेर मार्गदर्शन दिवंक आनी हे वरवीं पवित्र सभेंत तांचे वरवीं सहभागिलीपणांत मिसांव फुडें व्हरूंक आदार दिवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमच्या सरकारी वडिलांनी धर्मा मदें कसलोच वेगळोचार करिनासतना धर्मीक एकचार सांबाळूंक आदार दिवन धर्माचेय परगटणेंत आडकोळी हाडिना जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. फिरगोज गवळीक सभेच्या आनी फिरगोज संस्थांच्या वांगड्यांनी आपल्या जिवितांत भावार्थाचे
बोरवोसाचे आनी मोगाचे पोरगोटणे वरवीं क्रिस्ताच्या आसण्यांक गोवाय दिवंक देवाचें बोळ तांकां मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. फिरगोज गौलीक सभेच्या तशेंच समुदायाच्या आनी संस्थाच्या वांगड्यांनी आपले फुडारीपण चलयतना एकचार सहभागेलीपण आनी मिसांव हे परिशदेचें मोन आपले करून फुडारीपण चलोवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. ही नवी फिरगोज गौलीक सभा घडोवन हाडूंक पाद्री बिगार धार्मिकां आदली फिरगोज गौलीक सभेचे वांगडी आकारणेची शिबिरां दिवपी आनी जायतीं जाणां वावुरल्यांत. तांच्या उदारपणा वरवीं पवित्र सभेन नवेपण येवन समाजाचे देगेर आसलोल्याची सेवा जावं बापाचे बोल आमकां मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. येता त्या लोकसभेच्या वेंचणुकेक आमी सगल्यांनी मत मारूंक वचूंक तशेंच सगल्याची सेवा करतले आनी उदरगती खातीर वावुरतले फुडारी आमी वेंचून काडूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. भोवसोर्गींच्या बापा, ही फिरगोजींत नवी फिरगोज गौडीक सभा घडोवन तुवें आमकां जायतो सहकार दिला. उक्त्या मनान आनी आमी तुजीच गोठाई मागून कांय गरजो तुज्या फुड्यान दवरल्यात. तुजी खोशी जाल्यार आमकां त्यो फावो जावं हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Undia ani sorya bori Duka bapa nirontori Amka dita Jesu bori Amka dita Jesu bori Bapa amchi kirkodana Jesu Chemas rogodzalni Soglia kakabur kyatucha Jesus oda chiturani Bapa amchi kirkodana Jesu Chemas rogodzalni Soglia kakabur kyatucha Jesus soda chitu raundi. म्हजे भावबंद मोजन तुमचें बलिदान सोरपोतीदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्वर आमच्या बापा, आमकां सोडवण मेळच्या खातीर आमचे पासत मोगान जेजून आपलो जीव दिलो आनी तो पोत्तून घेतलो. ताणें तुका भेटयलेलें उपरुमीत मोगाचें बलिदान आमी तुका नव्यान समोर पितांव. आनी
ताचो मोग आमच्या जिणेंत निर्फळ जावंक कधीच निर्मी नाका म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत वाटता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकाळेम तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. आमच्या खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तर आमचो शारोती जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरो ना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार. सर्गींचो सोर दरबार निरंतरी गायता तुज्या मुखार. Povit, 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 dolparato sorves portu, sorigani sonsar pola, tuja voi pova, sorgito casoi soi, sorves fora cena vieta, casoi soi, sorgito casoi soi. बाबा करसून पवित तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कस मरोन ससूक वेळच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पडी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमच्या पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वार वतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गाऊन भावार्थाचो गोटपोर गोटुया. Somia Jesu ami vondo kata ani ekashit le pieta title pauti tu voi bovane so ami tuje moron purgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो ही सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके बी तुमी शिर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर. फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप तेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास धरल्या मेल्ल्या ते आमचे बाबा मुनींची काकूत कर. करीत भाशेन आमचे आदल्या ह्या पॅरिश कावन्सिलाचे वांगडी मरून गेल्यात नेवील आनी दुसरे तांकां सासणचें सूख मागुया. तांकां तुजे इश्टाकुदीत मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजे पोसडीत तुका मोळे पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आंगाकटेतल्यांची आयज आमचे भुरगे मेक्विशा कोरिया आपलो वाडदीस समरमता ताचेर आशिर्वाद घाल. आनी दुसरी आपलो वाडदीस लग्ना जातकीर समरता तांचेर आशिर्वाद घाल. पिडीत आसा ताका पेकोडी बोराकी दी. अशें अंकपा मरे देवाचे माये संगाती तिचे पती भाग्यान तुजे भाग्यान दोरमृता आनी सर्व काडी तुका मानवल्ल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणच्या सुखान आमकां पांडो दी. ताच्या सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सर वंदून वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. म्हजे भाव भयणो देव बरो गवडी जेजून हेच आमकां आपल्या शिकोवपान आनी देखीन दाखयलां. आमी बरे गोडी जावंक जेजून शिकयल्या प्रार्थनान धीर घेवन मागुया. आमच्या बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संस्कृत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिक्षा तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेण पडोवंक दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सहज काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गी पोतवी आनी महिमा तुजी साचाच्या आसता. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती पाठोवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कोड. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले आमची काकूट कोड. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी, शांती दी. देवा शिडयो जेजू बरो गवणी जो आपल्या शिडयांक बरो चोरव दिता. ह्या सुम्याच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितरूचे म्हाका फावना, तुज्या कास्तरान म्हाका आपल्याकी मेळटली. सोतां सांगता शेल्यांक गावता मोजे वरवीं बीतो सोल्यार कोणूय तो सादलो सालवार चोरो तुका सुपा उदर देवता विस्वासोता सुचेर आम्हा शेल्ल्या गोल्या जेजू एकाच इनान दोवोचो मूग देवता विस्वासोता सुचेर आम्हा शेल्ल्या गोल्या जेजू एकाच इनान दोवोचो मूग स्वर्गा साकून आयला देवून दुस्मानांतली सोडून दिवून मोच्या शेल्यांक आयला घेवून सासणीक जिवी मोचे वाटून देवता विस्वासोता सुचेर आम्हा शेल्ल्या गोल्या जेजू एकाच इनान दोवोचो मूग देवता विस्वासोता सुचेर आम्हा शेल्ल्या गोल्या जेजू एकाच इनान दोवोचो मूग बरो गवळी हांव शेल्ल्याचो ताचे खातीर तोयार मोरूंक आयल्या दुस्मान हांव पडलो ना. ताका सोडून हांव वचो ना. देवता विस्वास
सदांचेर आमाशेल्या गवल्या जेसू एकाच नादोवो समोर तेवता विश्वास सदांचेर आमाशेल्या गवल्या जेसू एकाच नादोवो समोर बोधोयाळ बापा आमी सदांच बऱ्या गोवड्याच्यो शेडयो जावंक आनी तुजे कुशे पोरमणे हेरांय मनशांक तुज्या हिंडांत हाडूंक आमी ओत रेखतांव देखून ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं आमकां इतली सुपर्णायन एक कर आनीक की मजुरीकारांनी आनीक नागोण्यांनी दुस्पाटिल्लीं दुसरी मेंढरां आमची देख घेवन बऱ्या गोवड्याचो ताळो आयकूंक आनी ताच्या हिंडांत भितर सरूंक पावतलीं देखून एकूच हिंड आनीक एकूच गोवडी आसून आमी समेस्त तुका एका ताळ्यान वळखतल्या हो दीस बेगीन पावय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बसूया तर हांव पयले सुवातेर संदी घेता दिनवासून फादर जेम्स रॉड्रिगीसाका जेन्ना ताका फोन केलो काल सांजे तो रोखडोच रेडी जालो फादर जेम्स पादवीकार आसलो सांकेली तुमी जाणा सांकेली पयसलो गांव आनी जायतो भाव ताणें केला इगोज बांदल्या नवी इगोज बांदल्या आनीक 2 टर्म तो थंयसर पादवीकार कसो आसलो एक टर्म आमी जाणा 7 वर्सां सो ही वॉज दी ऑलमोस्ट फॉर 14 years सांकेली आनी हाका लागून म्हाका दिसलें आयज ताका आपोवंक कित्याक ताकाय बी जायतो गौलीक अनुभव आसा तो दिनवासता ताणें आयज आयलो आनी मिसाची भेट भेटयली आनी भाशेन आमकां ही आमच्या नव्या पॅरिश कावन्सिलाची उक्तावणी आयज केली हे पासत फादर जेम्साक हांव दिनवासता थँक्यू फादर जेम्स आनीक हे भाशेन जायतो आमचे इगोर्जीन आमकां पावता आमच्या कॅथेकिस्टांक जावं गिफ्ट्स डिजायन करपाक ताका देवान गूण दिलो आसा आर्टिस्टीक सेन्स आर्ट करपाचें जावं कसलेय गिफ्ट्स तयार करपाचें सो ताकाय बी हांव दिनवासता हे कारणाक लागून आयज इलेक्शन करपाक आमचे मदें डायसिन पास्टोरल कावन्सील निन्फा डी सिल्वा आयिल्लें आसा तें ऑब्जर्वर कशें आनी ताका लागून ताका आमी येवकार दिता आतां कार्यक्रम तुका सांगता हें जाल्या उपरांत आमी भायर बेतल्या पयले पॅरिश कावन्सील मेंबर्स फोटो काडटले कित्याक हांगासर जावची ना सगलीं तर इगोर्जी फुडल्यान भितरूच फोटो काडटले हांव मागीर सगलीं एसेंब्ली पॅरिश कावन्सील आनीक एसेंब्ली म्हणजे समुदायांनी जी कोण निवडून हाडल्यात तांकां सगलींचो 2 फोटो काडटले उपरांत सामोसाक सांगलोळे 11 वरांचेर मेळटले म्हूण बेगीन मातशें मेळटा जाल्यार पळोवया सो वील हॅव टी आफ्टरवर्ड्स जाता जाल्यार आनी तें करून मागीर आमी इलेक्शनाक येतली हांगासर वी हॅव टू इलेक्ट द पॅरिश कावन्सील आतां इलेक्शन ओन्ली फॉर द पॅरिश कावन्सील मेंबर्स बट वी वील हॅव अ जॉयंट मिटींग आफ्टरवर्ड द इलेक्शन्स आमची आदली पॅरिश कावन्सील मेंबर आसात ताका आमी धांवडावंक जायनात ना दे आर ऑल्सो पार्ट नाव आनीक तांकां आनीक न्यू मेंबरां मदें फर्स्ट मिटींग आसतली वे द मॉडरेटर वील एक्सचेंज द फायल्स ऑल्सो द सेक्रेटरी वील एक्सचेंज द फायल्स द न्यू समुदाय मेंबर्स or old समुदाय मेंबर्स वील विश ऑल द बेस्ट फॉर द न्यू समुदाय मेंबर्स सो ही आसतली सो हाका लागून मातशें तुमकां आयज इल्लोसो सॅक्रिफायस करचो पडटलो इल्लोसो देन आफ्टर दॅट आफ्टर द मिटींग आफ्टर द इलेक्शन आफ्टर द मिटींग देन वी वील डिपार्ट तर हो कार्यक्रम तुमकां सांगता आनीक दिनवासता बो करून अमरुला आसलो पयलें नांव घेता आमचे पॅरिश कावन्सील मेंबर्स 2019 द प्रेजेंट पॅरिश कावन्सील मेंबर्स टू 2024 कितले वर्सां 5 वर्सां 5 वर्सां ताणें पॅरिश कावन्सिल मेंबर्स कशें ताणें वावर केलो
समुदायांनी. And I would say during COVID times, it was a very testing time for them. 2 वर्सां 2020-21 जाचे त्रास पडले. ती रावतालीं केन्ना कांय बुजाचो पेज वेतलो काय म्हूण फादर केन्ना कोत्ता इलेक्शन हे भाशेन जीव कातालीं. तो आयज देवान तुमचे मागणे आयकले. पूण तुमी आतां नान जावंक फावनात. You should also help the new parish council members, new समुदाय members. कित्याक ही बाबडी नवी आसा. ताका कोण न्ही आतां ताका वस्ती लोकांची उतरां हाडलीं ताका. हांवें हायलें ती पुरो ना. You also should guide, you also should help. ताका लागून your role doesn't end. जे कोण आदली आसा ती नाजाल्यार तुमी आतां म्हणशात आमी आतां हॉलिडेक वेता चल कांय नाका वावर. तुमकांय बी जबाबदारी आसा. सो तुमकां दिनवासता 5 वर्सां तुमी हो वावर केलो भार घेवन आनीक जायतो वावर केलो फिरगोशीन ह्या पासत. I know that I cannot repay you for the work that you have done, but God will surely repay you one day. देवाचो वावर तो आनी देव तुमकां जरूर इनाम दितलो. हांगा मेळना जाल्यार स्वर्गांत तुमकां मेळटलो. तर हांव दिनवासता आमचे मॅट म्हणजे आमचे PPC एक्सको मॉडरेटर टॅरल, वायस मॉडरेटर मेघदा ते हांगासर ना कांय कारणाक लागून ते आउट ऑफ स्टेशन आसा. सेक्रेटरी आमचे मारिया, मागीर एसिस्टंट सेक्रेटरी आमचो नेवील आशिल्लो, नेवील जावन आतां डेल्मिरा आसा. ट्रेजरर आमचो पिटर. तर हे भाशेन हांव आमचे एक्सको कमिटी कित्याक कितेंय आमी कोता तेन्ना द एक्सको कमिटी इज द मेन वे दे डिसायड in the committee itself and it is implemented in the parish council in the parish at large. तर हांव एक्सकोक दिनवासता they were my extended hands म्हजे हात कशे. तर जायतो वावर केलो. We don't know, one of them may be inducted in the council. We don't know God's plans. And some of them maybe they will migrate to another parish. दुसरे फिजीन वेतात. सो आय ऑल्सो विश ऑल द बेस्ट सगल्यांक नांव काडून. आनीक दोज हू आर गोईंग ऑल्सो इन अदर पॅरीश वी ऑल्सो विशींग यू ऑल द बेस्ट. लेट अ गुड वर्क कंटिन्यू इन अदर पॅरीश ऑल्सो. आनीक हे भाशेन हांव दिनवासता स्पेशली एक्सको कमिटीक कित्याक जायतो वावर केलो ह्या 5 वर्सांनी. And also congratulations for the new members. Some of you are new for the first time. कोण एकलो म्हणटालो जे भाशेन जेजूचो कुरीस काडून सिमोनाच्या सिरीन ऑफ सिमियांव सायमन ऑफ सिरियन ताचेर घातलो ते भाशेन म्हजेर कुरीस घातला खंय ना. कुरीस घालूंक ना तुजेर पूण तुका देवान वेचून काडला. यू आर चोजन बाय गॉड. हांवें काडूंक ना. ओके. सो डोंट टेक एज अ क्रॉस. म्हाका दुसरी वस्त म्हणल्यार नाव द रोल ऑफ द एक्सको द कॅट मेंबर्स म्हणटा आमी जे समुदायान वेचून काडलात. यू आर सपोज टू हेल्प द PPC मेंबर्स. अर्लियर वॉट इज टू हॅपन दोगूय बाबडे वेतालेच. दोग जाण PPC मेंबर्स तांकां गाडयो हावच्यो पडटाल्यो उतरां हावची पडटालीं येयल्यान. सो नाव आतां सगल्यांनी बराबर कायल्यार बरें एज अ ग्रूप. ती म्हणटा आमकां दोगांक कित्याक लेट अस हॅव इट एज अ ग्रूप. सो इट्स अ दोगांय इन सम समुदाय देर आर मोर देन 5. इट्स गुड सायन. बट आय वॉज रियली डिसअपॉयंटेड दॅट सम at least two समुदाय they didn't come to represent the cats. Maybe they are catching the rats at home. So I hope they will come and I'm very positive about that. So tumka all the best munta for this three years. The term is for 3 years. हांव केच भाशेन दिनवास कांय तुमच्यो कांय कॉलोन्यो आयताराक गेल्ल्या वर्सा म्हणजे गेल्ल्या आयतारा कलेक्शन जालां 10,000
455 रुपया. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडवळ करपाक सोनवाराक फॅमिली सेल आनी पिटर आब्रियो एंड फामील सिंथिया डिसन फामील हरमन फेर्नांडीस एंड फामील सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस समुदाय मारवान. आमी जाणाव दर सोनवाराचो निमाणो सोनवार आमी म्हयन्याचो फॅमिली सेल ऑर्गनायज करता, जी आख्ख्या म्हयन्याक काजार तो दीस समोर उरला तांचे पासून. तर तुमी कोणा नांव दिवंक ना ताणें दिवची. मिसाचेर तुमचे काजराची कॉबला ती केलोली ती बासावणी तुमी पोतून कोतिल्ल्यात रिन्यूअल ऑफ द वाव्स एंड देन दे वील बी अ स्मॉल फेलोशीप प्रोग्राम. उगडास करता मायाच्या म्हयन्यांतावन दुसरें मीस आसचें ना. So from 8:30 Mass will not be there from May onwards. कित्याक फेस्तां आसात. मायाचे पयलो आयतार मोयकावाडो कपेल, दुसरे आयतार कोलबाट आनी तिसरो आयतार वोलवाडो वेस्ट. आनी हाका लागून आमी इगोर्जीन मीस करची ना. फेस्ताची मिसां जातली 9 वरांचेर बेगीनूच, कित्याक गरमेक लागून आमी मातशें बेगीन हाडलां. तर दुसऱ्यांक सांगचें मातशें, कित्याक मिसाक भिवन मागीर इगोज तुमकां बंद आसली मेळटा, मागीर परतून वचपाक पडटलें. पास्टरल डायरी आयलोली आसा. कोणाक मिसां दिवंक जाय जाल्यार दिवची. बर्थडेची जावं काजराच्या दिसाची जावं मेल्ल्यांक तुमी बेगीनूच येवची म्हूण मागता. मोयकावाडो कॉपेलान मांदी दिवस सायबिणीची नोवेनां सुरू जातात. 25 तारखेर माडी ब्रेस्तारा दिसाक 5 वरांचेर आनी उपरांत 26 तारखेतावन 5:30 तेस उपरांत नोवेन. तांचे परब 5 तारखेर. 25 तारखेर सेंट मार्क समुदाय वोलवाडो ईस्ट आनीक तांचे परब जातली 6 वरांचेर. 27 तारखेर सोनवार चर्च ऑफिस बंद आसतलें उगडासूरचो. 28 तारखेर एन्युअल जनरल बॉडी मिटींग कांदळेरिया कॉपेलाची कॉन्फ्रायराच्या वांगड्याची 10 वरांचेर. आनी 1 तारखेर तुमकां फेलोशीप आसा 9 ते 1 कॉपेलांत सगळ्या कॉपेलाच्या वांगड्यांक. आमकां बिस्पान सर्क्युलर धाडलेलो आसा इलेक्शनाक लागून. आमकां कायदो आसा सगळ्यांक वोट मारपाक, जाणकां जे एलिजिबल आसा तांकां. तर तुमी जर तर बालंकिनी वचपाक टिकेट बूक केल्यार कॅन्सील करची आनी केन्ना वचत. पिकनीक केल्या जाल्यार ती कॅन्सील करची. आनीक तुमी वोट सगळीं आमी मत दिवचें आमचें, कित्याक आमी जाणां कितलें गरजेचें हें इलेक्शन आमकां. इट कॅन चेंज द हिस्ट्री ऑफ आवर नेशन. सो इट डिपेंड्स ऑन अस. तर मागता तुमी सगळ्यांनी वोट दिवंक. आतां मायाच्या म्हयन्यान खुर्साची फेस्तां जातात आमच्या वाड्यांनी आनीक बरीं आसा. पूण जाती पटी हांव पळयता लातीन भाशेन लादीं करतात. लातीन भाशेन कोणाक भोव थोड्यांक लातीन समजता. आदलीं कांय जाणां बेश्टी म्हणटात म्हणजे बाय हार्ट कशी. तर हांवें हे फावटी बुलेटिनाचेर बरयलां ताची इल्ली समजणी. आनीक लादीन इज अ पार्ट ऑफ रोजरी म्हणटा बेश्टी लादीं करूंक जायना. इट शूड गो विथ द रोजरी. तर लादीं करतना पयलो तेस करात. उपरांत लादीन तुमी कोंकणी भाशेन करची. जायते ट्यून आसात म्हजे लागीं हांव तुमकां दितलो. आनीक जायते फावटी हांवें आयकलां सोरो बी वांटतात म्हूण. सोरो वांटपाचें मातशें बंद करात. लादीं खुर्सां लागीं आमकां सोबना. आतां तिसऱ्यो वांटतात कांय जाणांनी. हांव नकळो तिसऱ्यो कश्यो आयल्यो त्यो, पूण आमी भासाभास करतले. हांव कित्याक आमी तिसऱ्यो दिवंक जाय, कित्याक हांव जाणा तिसऱ्यो खावपाक परवरी पासून लोक येतात तिसऱ्यो खावपाक खुर्सां लागीं. तर आनीक हें आदी दिसान आयलां, पूण आमी वी वील डिस्कस अबावट इट. आय डोंट वॉन्ट टू स्टॉप दीस. पूण हे भाशेन जायत्यो संवय आसात आदल्यो आमच्यांनी वी कॅन डिस्कस एंड टेक अ स्टेप टुवर्ड्स दॅट. डोनेशन 5,000 आमकां दिल्यात पियेदाद पेरेरा तिच्या घोवाच्या उगडासाक आलेशीन पेरेरा. तशेंच एक वेल विशर 4,000, कॅथरीन डिसोजा 5,000,
आनीक एकलो वेल विशय 5000 तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावात. म्हजे भाव भयणो सगळीं टायर्ड जाल्या. तुमच्या पादिग्वाराक हांव पोरबी दितां. उमेदीन बोल्लोलो गवळी तो जायते वर्सां वळखता. जावं धर्मीक गवळीक वावरान, जावं समाजीक वावरान, जावं रोसणेच्या वावरान ह्या फिरगोजेन जायतें घडटा. देखून ताका आमी एक बरो गवळी कसो शाबासकी दिता. तशेंच आमची पोरबी नवे फिरगोज सोबेक पॅरिश कावन्सिलाक तुमी सगळें सोडून, तुमचे कुटुंब एके भशेन सोडून तुमची जबाबदारी घेतल्या. देवान तुमचेर सगल्यांचेर बेसांव घालूं. दोबाचें आशिर्वाद घेवंक आमी आमच्यो मानो बागोवया. देव बाप भावार्थान, बरोवशान आनी मोगान तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारांत तुमकां सोमेस्तांचें जिवीत बऱ्या, तुमच्या सोमेस्तांचें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी फळादीक करूं सासणाच्या सुखाक तो तुमकां पावूं. आमेन. जेजू सगल्यां पासो जियेलो आनी सगल्यां पासो ते वावुरलो. आमी आमकां माये मोगाची देख दवरली. देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक सुभामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावूं. पवित्र आत्म्याच्या आदारान कितें बरें आनी सारकें तें तुमी सोजमूक आमच्या बापाचे खुशे प्रमाणे चलूंक आनी अशें सर्गीचे सुखाक पावूंक तुमकां आदार मेळूं. आनी सर्वपदीदार देवाचो, बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचें सगळें सदां काल आसूं. वचून यात बरें गवळी जावंक आमी तुमकां धाडटा. निर्भागी आमची काळजां कालोखान बुडून आसली. निराशी दुखा बोरी आवजी दोचोके जाली. काळजाचो जेजू मोनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोजो जेजू जिणेचो सूर्य जेजू काळजाचो पोसवार जेजू मोनाचो प्रकाश जेजू कुडीचो पोजो जेजू जिणेचो सूर्य